कामां करीत आयिल्ली आसा आनी करीत आसा। हांगा 7 कडेन सुमार सद्या रेलिंग घातलेली आसा। ताच्या हांगासर नेम प्लेट उक्तावणी करता आमचे मदीं आसात। तशेंच कुट्टाळचे फर्स्टली हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आनी सेकंडली हांव मॅडमीक आमच्या झेडपी मॅडमीक थँक्स म्हणटा बिकॉज हें खूब गरजेचें आशिल्लें। लोकांक खूब त्रास जाताले सो हें करून हांकां मातशें फायदो जालो कित्याक तांकां वयर चडपाक देंवपाक खूब त्रास जाताले। सो अशीच खुबशीं कामां घेतलेलीं आसा मॅडमीन। सो हांव ताका बेस्ट विशीस दिता इन फ्युचर। अशीच तिची कंटिन्यू उरोनी अशें म्हणून उरलेली पेंडिंगूय कामां ती आतां करतली हेजी। आयच्या दिसाक आमकां 2-3 इनॉग्रेशन सेरेमनीज आसा। ह्या पयले इनॉग्रेशन सेरेमनी आमी कुट्टाळे पंचायतीच्या वॉर्ड नंबर 7 केला। बाय ऑलिंदा आमचे पंच आसा झेडपीच्या हातान हांगासर इनॉग्रेशन जाला। तुमी पळोवंक शकता ह्यो स्टेरकेस कशी आसा ती इट इज रियली स्टीप। लोकांक येवपाक वचपाक पावस जालो की हांगा शेळो मांडप। सो आतां हांगासर रेलिंग घातला आदाराक लोकांच्या सो दॅट दे कॅन होल्ड हाताक धरून ती वचूं शकता। रिस्क ना, रिस्क खूब कमी जाल्ले आसा आनी खूब बरें काम हांगा झेडपीन केला। ह्या वाड्यार तिणें ऑलमोस्ट 7 रेलिंग घातल्या। 7 न्ही मॅडम 7 रेलिंग घातला आनी लायनीन तुमी पळोवंक शकता जितकी रेलिंग आसा हांगासर ती मॅडमीन हांकां घालून दिल्ली आसा। सो भोव आभारी मॅडमीचे झेडपी फंडाच्या आदारान तिणें आमकां खूब हेल्प करून ह्या गांवान उदरगतीक आदार केल्लो आसा। थँक्यू। चावडेर वाड्यात आसा कोर्ताली हितून पडटा तो विलेज पंचायतीत आनी आयज आमचे बराबर आमची डेप्युटी सरपंच आसा दिव्या तेच भाशेन आमचे ह्या गांवचे पंच आसा ओलिंदा आनी आमचो मेलवीन आमचो पंच मेंबर आसा आनी हांगा सगलो लोक एकठांय जाला तांकां देव बरें करूं म्हणटा। आनी सांगपाचें म्हणल्यार आयज हांवें रेलिंग घेतलेलें आसा 7 प्लेसीर हांवें ते रेलिंग घातलेलें आसा आनी त्या रेलिंगाचो एस्टिमेट 10 lakhs आसा। घरां आमची हिंगा चडशीं वयली सायडीन आहाय सगलीं स्टेप्स चडोवन तांकां वयर वचोंक पडटालें। जायतीं वर्सां जालीं तांकां ते त्रास जाताले पावसान ती स्लीप जावन पडटालीं। सो म्हाका तेंच्यान रिक्वेस्ट केलें की रेलिंग घालून दी आमकां जाणटी जाले आमची लोक तेच भशेन ताका लागून तेणें हांवें तें एक डिसिजन घेतलें आनी आयज रेलिंग घालून दिल्ली आसा सगल्यांक। तांकां तें धरून वचपाक कम्फर्टेबल जाता आनी बरें फायद्याक पडलें कित्याक पावसा दिसांनी जायते त्रास जाताले तांकां आनी ताका लागून आयज हांवें तें घेतलां आनी आयज म्हजें कंप्लीट जाल्लें म्हणून हांवें तें इनॉग्रेशन केल्लें आसा। तेच भशेन हांव म्हज्या रोडाचेंय सांगूंक सोदता एक रोड केला हांवें न्यू रोड। एक्चुअली तांकां ते स्टेप्सांचेर चडोन तांकां स्लीप जावन पडटा म्हणून थिंगा मदीं ओपन प्लेस आहा म्हणून न्यू रोड केलो। जायते प्रॉब्लम्स येयली म्हाका तरी पूण हांवें तो रोड करून दिलो तांकां। आयज तांकां बरें फायद्याक पडलें आसा कित्याक कितें एमर्जन्सी कितें व्हरोंक जाय एक एम्बुलन्स पासून वयर व्हरोंक जाय जाल्यार लोक वयर आहा तांकां स्टेप्सांचेर सावन देंवन येवपाक पडटालें। सो आयज ते रोड करून इतली बरें हें जालां की कोणाकूय समज वयल्यान पासून वचोंक जाय जाल्यार ते सायडीन सावन वचोंक मेवता। आमचे झेडपी मॅडमीन मेत्सियेना देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचे MLA हातून भाजकूय कित्याक आमकां हिंगा हें आमचें पयलें न्हू पयलें हिंगा कांयच काम जाल्लें आसूंक ना। आतां आमचे मॅडमीन तशेंच आमच्या MLAनूय जायतीं कामां केल्लीं आसात। तांकां हांव सगल्यांक देव बरें करता म्हणटा। तशेंच आमच्या वाड्यांतल्या दर एका भावा भयणाक तशेंच पंचाक सरपंचाक देव बरें करूं म्हणटा। बरें करूं म्हणटा आनी तशें आमचे MLA सराक कित्याक हें काम ते लास्ट 25 वर्सां जालीं एका पेवर्स घातलेले ते मागीर रिप्लेसूच जावंक ना। हांवें मॅडमीक एकूच पावटी सांगून मॅडमीन रोखडे ताबडतोब प्रोसिजर जो आसा तो फॉलोअप करून ते पेवर्स घालून तशी तेणी एडिशनल बाई रिनोवेट करून घेतल्या। ताका लागून हांव मॅडमीक देव बरें करूं म्हणटा। चवथ हांगा इनॉग्रेशन केल्लें आसा पेवर्सांचें सो ऑल्सो आमी वेलूय हें केल्ली आसा। सो हांव आमचे झेडपीक मॅडमीक थँक्स म्हणटा। खूब डिफिकल्ट जातालें लोकांक येवपा वचपाक सो आतां तांकां मातशें पॉसिबल जाता बरें आसा। सो तिका थँक्स म्हणटा।
ह्या आयच्या दिसाचे आमी दुसरें इनॉग्रेशन हांगासर केला ते कुरिसा आसा हांगासर आमी पेवर्स घातल्या आनी आतां लोकां खातीर हांगा खूब आदार जातलो एक रिलिजियस स्ट्रक्चर आसा ते मातशें क्लीन दिसतकूच बरें दिसता न्ही सो ते अस्तव्यस्त आसले ते सिस्टमॅटीक वेवस्थीत हांगा पेवर्स घालून लोकां खातीर झेडपीन दिल्ले आसा आमच्या MLAक आनी झेडपी खातीर हांगासर आमकां खूब धन्यवाद आमी या चवथ वाड्यान आहाय पडताली हितून पडताली विलेज पंचायतीन पडटा तो आनी आयज आमी पेवर्साचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा आनी तेजो एस्टिमेट 8 to 10 lakhs भितर आसा प्लस आमी वेलूय रेनोवेट केल्ली आसा आनी हें काम करपाचें कारण फुरसा कडेन आमचे जायतो लोक हिंगा मागणे कोत्ता आनी लोकांचे रिक्वेस्ट आसले हिंगा मातशें बरें क्लीन करून दिवचें टायल्स घालून दिवचे आनी आयज आमी हें काम कंप्लीट केल्लें आसा आतां जाय लोकांची कामां लोकांक खंय त्रास जाता प्रॉब्लम्स जाता थिंग बरें सरावंडींग क्लीन करचें तांकां जाय ते भशेन बरें क्लीन हें करून मेळचें अशें म्हणून तें आयज काम घेतलेलें आसा आनी हांव मागता तांकां जायतो बरो बेनिफीट मेळटलो तेंचो ओके थँक्यू